रोमकारांक बरयल्लें चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, आत्मो आमचे ओसोकतायेच्या आदाराक येता. तर फावो ते भाशेन कितें मागचें तें आमी नकळो देखून उतरांनी उच्चारूंक जायनात तसले हस्कार सुस्कार सोडून आत्मो आमचेर खातीर आपुणूच विनोद करता. काळजां तपासून वळखता तो देव आत्मो कितें मागता तें बरें जाणो. कित्याक देवाची खुशे प्रमाणे तो पवित केल्ल्या पासत विनोदी करता. जीं कोण ताचो मोग करतात आनी ज्या कोणाक ताणें आपले येवजणी प्रमाणे आपयल्यान तांचे बराबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांचे बऱ्याक वावुरता. हें आमी जाणव. कित्याक जे कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून काडल्यान तांणी आपल्या पुताचो रूपकार घेवंक आनी असो तो सोबार भावा भयणी मदलो मालगडो जावंक तांकां ताणें आपोवणेय केला. आपयल्यांत तांकां ताणें प्रमाणीकपणाकूय दिलां. प्रमाणीक केल्यांत तांकां ताणें तशींच मोहिमेवंत केल्यांत. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो सबाब जावन दी. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दयाळ मोगाचेर पात येवन आसा. म्हजेर नदर घाल, म्हाका जाप दी. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, मरणाचे निदेंत हांव पडना जावंक म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. हांवें ताका जिखलो असवे दुस्मानाक म्हणूंक दिवं नाका. हांव हारलो पडलो म्हणून म्हज्या शत्रूंक ताळयो पेटूंक निर्मू नाका. सबाब, हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दयाळ मोगाचेर पात येवन आसा. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दयाळ मोगाचेर पात येवन आसा. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हूण आनंद बरीत जावं म्हजें काळीज. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो, ताचे खातीर हांव ताका गायनां गायतां. वर्त्या सर्वेस्पराच्या नांवाक स्तोत्रां सोदगितां गायतां. सबाब, हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दयाळ मोगाचेर पात येवन आसा. Sorvesporak, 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 sorvesporak. शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यांत. Sorvesporak, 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 लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. दर एका नगरांत आनी गांवांत वचून जेजू शिकवण दीत जेरुसलेची वाट चलतालो. तेन्ना कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें, सायबा, सोडवण जोडटली ती थोडीच न्हय? ताणें तांकां अशी जाप दिली, अशी दारवंटांतल्यान भितर सरूंक जाता तशें वावरात. कित्याक हांव तुमकां सांगतां, जायतीं जाणां भितर वचूंक सोदतलीं पूण तांच्यान जावचें ना. घराच्या दोनयान भितर वचून दार धांपल्या उपरांत तुमी भायर रावन दारान मारून म्हणूंक लागतल्यात, दोनया आमकां दार उगड. आनी तो तुमकां अशें म्हणटलो, तुमी खंयचीच ती हांव नकळो. तेन्ना तुमी म्हणटल्यात, तुज्या मुरयान आनी जेवल्यान आनी पियेल्यां आनी आमच्या रस्त्यांचेर तुवें शिकवण दिल्या. आनी तो तुमकां सांगतलो,
तुमी खंयची ती हांव नकळो वायट कोतल्या न्हू सगळीं तुमी म्हजे सोडशिल्लीं पयस सरात. तेन्ना अब्राहम, इजाक, जाकोब आनी समेस प्रवादी देवाचे राज्या भितर आसलोले आनी तुमकां भायर उडयलोलीं पळोवन तुमी रुडोन कोत्तल्यात आनी दांत किल्लयतल्यात. उदेंती अस्तोमते उत्तरी आनी दक्षिणी थावन लोक येतलो आनी देवाचे राज्यांत जेवणाक बसतलो. आनी पळयात आतां निमाणी आसात ती पयलीं जातोली आनी पयलीं आसात ती निमाणी जातोली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें वाकाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ जेजू आपल्या शिसांक सोंपें जिवीत जिवंक न्हय पूण कठीण रस्तो चलूंक आनी अशी दारांतल्यान भितर सरूंक आपयता. अशी दारांतल्यान भितर सरूंक आमकां बारीक जावचें आनी आमचें वजन होलू करचें पडटा. आमचें वजन होलू करतलें जाल्यार गरजेचो न्हय त्यो वस्तू व्हडपण आपलेपण पातक सोडून दिवंक गरजेचें. दुसरे सुवातेर ह्या संवसारांतले जायत्यो शिकवण्यो आनी जायते गुरू आसात. आमच्या जिविताचे यात्रेंत ह्या सगळ्या वस्तूंची शिकवणीची व गुरूंची आमकां गरज ना. आमकां गरज फकत जेजूची आनी ताचे शिकवणीची. गरज न्हय त्यो वस्तू पयस करून जेजू सांगता आमच्या जिविताची यात्रा चलून अशी दारांतल्यान भितर सरूंक वावरया. आयच्या शुभ वर्तमानान देवाच्या राज्यान जेजू आमकां म्हणटा अशी दारवंट्यांतल्यान भितर सरूंक वावरात. कित्याक जायतीं जाणां भितर वचूंक सोदतलीं पूण ताचें जावचें ना. उशिरा पावता ताका घराचो दोनी दार उगडचो ना. जी कोण देवाची खोशी करतात ताचे उतरां प्रमाणे चलतात आनी तांकां सर्गीचें दार उक्तें जातलें. आनी निमाणी आसात ती देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं आनी पयलीं आसात ती निमाणी जातलीं. आधुनीक काळांत जीं मस्तें जिवीत जियेतात तांकां देवाच्या राज्यांत जागो ना. तशेंच समाजांत जीं कोण गरीब ओसोक गरजेवंत आयचो समाज भायर येता ती सगळीं देवा बापाच्या घरांत आसतलीं. आमचेर एक नदर घालुया आनी आमकांच विचार करुया. म्हजें आनीक जिवीत म्हजें आनीक तुजें कितें काय. अशी दारवंट्यांतल्यान भितर सरोंक ल्हानविकायेन आनी कोश्टांतल्यान वावरुया. तर आयज आमचो थाराव जावन ती जेजूच्या उतरां प्रमाणे चलूंक ल्हान जावंक बरवशान जिवंक आमी वावरुया.